आज आम्ही रेस मगस रामनगर ह्या वाठारान आसा। आमच्या मदीं आमची जिल्हा पंचायत मेंबर आनी तशीच नॉर्थ गोवाची अध्यक्षा रेश्मा बांदोडकर आसा। पयलींचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाई, माझे मित्र तशेंच पंचायत मेंबर रेस मगस प्रसन्न नागवेकर, आमचे पंच मेंबर नयना नायक, संगीता भोसले आणि श्रुती चोडणकर। पंचायत मिटींग असल्या कारणान ती हांगा येवंक पावूंक ना। सगळ्याकून पयलीं हांव म्हाजे सगळे हांगचे लोक जे आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा की गेल्या जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक भरघोस वटांनी तेंच्यांनी आमच्या कॅन्डिडेटाक जिखून हाडल्या। तेंचो आशिर्वाद तेंच्यांनी रेश्मा बांदोडकराक दिला। म्हाज्या वांगडा तेंचो सदांच पयलींच्यान आशिर्वाद आशिल्लोच, पूण जेन्ना जेन्ना आमी तांकां उलो मारला तेन्ना तेन्ना ते आमच्या वांगडा रावला। हेका लागून हांव आमच्या सगळ्या टिमीच्या वतीन ह्या सगळ्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा। एक एक करून हांवें सगळीं कामां तेंची ट्राय केलेली घालपाक, म्हणजे पायपलायनू हांवें घातलेली, घालूंक ना अशी ना, पूण घर वाडत गेली, म्हणजे घरा बांदत गेले, सो ताका लागून ती पयलींची पायपलायन आसा ती बारीक पडपाक लागली आनी हांगा उदकाची समस्या निर्माण जाली। आमी फाटल्या दिसांनी हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स केल्ले आसा, तेंची ज्यो इलेक्ट्रिसिटी पोल्स आसा, लायन्स आसा, ह्यो सगळ्यो घालून दिलेल्यो आसा। पूण घरां वाडलेल्या कारणान, लोकवस्ती वाडलेल्या कारणान ऑटोमॅटिकली उदकाची समस्या निर्माण जालेली। सो ताका लागून आमी तांकां अश्युरन्स दिल्लेलें इलेक्शना पयलीं की आमी बेगींतल्या बेगीन वॉटर पायपलायन जी आसा ही घालतले। आनी हें करता आसतना म्हाका खरोच PWDचो आमचे PWD मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय, तशेंच आमचे सगळे इंजिनियर जे आसा, आसूं JE आसूं, सगळ्यांचो साथ आमकां मेळ्ळो आसा, म्हणजे बेगींतल्या बेगीन काम हें करून काडपाक लागून। आनी तशेंच आयज आमी उक्तावण केलां ही पायपलायन घालपाचें। ही पायपलायन घालतकूच ह्या वाठारांतली मेजर समस्या उदकाची आसा ही रिजॉल्व जातली, कित्याक की डायरेक्ट पायपलायन टँकी कडल्यान येता। आनी सेकंड हांवें तांकां अश्युरन्स दिलेलें की जो रोड आसा मिटींग आमी वयर घेतला आसतना सगळो रोड फुटलेलो आसतलो, तोय रोड आमी हांवें तांकां सांगला तशें कंप्लीट करून दिलेलो आसा। हांव फक्त एकूच रिक्वेस्ट करता की आमी सगळे एकठांय जावन, म्हणजे खंयचो इश्यू आयलो काय एकठांय जावन रिजॉल्व करपाक जाय। खंयच्याच हितून खंयच्याच शेजाऱ्याच्या मदीं आयज तांकां उदक येता, आमकां उदक येना अशें म्हाका नाका। सगळ्यांक उदक येवपाक जाय, आनी हे सगळ्यांक उदक जर घेतले जाल्यार म्हाका दिसता एकठांय रावन आमी ही सगळीं कामां आमकां जाग्यार घालची पडटली। तशेंच हांव रिक्वेस्ट केला तशें आमी सगळे एकठांय जावन जी फुडलीं सुद्दां कामां उरल्या, उदकाची आसूं जावं आनीक कसली आसूं, ही सगळी समस्या ज्यो आसा त्यो जाग्यार घालपाच्यो म्हाजी जबाबदारी, म्हाज्या पंचायतीची जबाबदारी, म्हाज्या जिल्हा पंचायत मेंबराची जबाबदारी। म्हणजे कितेंच काम इनकम्प्लीट अशें उरचें ना, हें हांव तुमकां अश्युरन्स दिता। तुम्ही पळयलां आसतलें की मॅक्झिमम कामां, म्हणजे हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड, अंडरग्राउंड केबलिंग, ओव्हरहेड नव्यो लायनी, ही सगळीं एक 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 करून सगळीं आमी ह्या वाठारांतली जाग्यार घातलेली आसा। तशेंच हांव अश्युरन्स दिता हेज्या फुडें सुद्दां जी कामां आसतलीं आमी जाग्यार घालुया। आत्तां म्हाज्या भावान म्हाका आनी एक सांगलेलें की 2 खांब्याचो इश्यू हांगा आसा, एडिशनल इलेक्ट्रिसिटी पोल्स जाय, तेंय अश्युअर करता तुमकां ती सुद्दां कामां हांव जाग्यार घालून दिता। ते इलेक्ट्रिकल पोल्स आसा ते सुद्दां हांव तुमकां जाग्यार घालून दिता। फक्त एकूच मागणी आसा, आमी एकठांय जावन सगळीं कामां करुया। ग्रुपिजम जालें काय मागीर थंय सगळी वाट लागता, म्हणजे आयज हांकां उदक आयलें तांकां, हें आमी करिनासतना एकठांय जावन काम करुया। आनी सांगलां तशें फुडलीं सुद्दां जी कामां आसा ही सगळीं कामां आमी एक टीम म्हणून काम करता आसतना तुमची सगळीं आसा इतलीं कामां आमी जाग्यार घालतले। हांव म्हाज्या रेस मगीस पंचायत सरपंच आनी सगळ्या पंचायत मेंबरांकूय देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच म्हाजी जिल्हा पंचायत मेंबर जी आतां अध्यक्ष जाल्या त्यांच्या हातान सुद्दां मॅक्झिमम कामां आमी आमच्या वाठारांत करून काडुया। तुमी तांकां भरपूर वोटांनी वोट दिल्या ह्या फावटी म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणून म्हाजी 2 उतरां काबार करता। थँक्यू। आता सांग। आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदारबाई नायक, तशेंच एक्स JP मेंबर संदीप बांदोडकर आनी हांगा रामनगराचो प्रसन्न पंच मेंबर आनी आमचे गांवचे ग्रामस्थळ हांगा उपस्थित आसा, तशेंच इंजिनियर। गेल्या थोड्या कारणाक हांगा उदकाची कितें समस्या आसली, हांगा इलेक्शनाच्या टायमार केदारबाईन तांकां सांगलेलें की हो उदकाचो प्रॉब्लम आपूण सॉल्व करतलो म्हणून। आनी आयज सगळ्यांच्या सहकार्यान केदारबाईच्या आयज हे उदकाची पायपलायनाची समस्या आयज बाई आमचो पायपलायन घालून दिता। आयज शुभारंभ जाल्ले आसा, अशी खुबशीं कामां आमच्या केदारबाईन केल्ली आसा। आनी खुबशीं कामां जी उरल्या ती ZP थ्रू तहेत आमच्या केदारबाई आनी
पंचायतीच्या वांगडा रावन ही कामां आसा ती कामां फुडें व्हरतली. खुबशीं कामां आमच्या केदारबाईन केल्ली आसा. तेणी केन्नाच कोणाक ना अशें म्हटलें ना आनी तेज्या तोंडांसून ना हे शब्द आसना की तेणी कामां करून दिल्ली आसा. आमी इतके देवा लागीं मागुया की जी आमची कामां उरल्या ती आमच्या केदारबाईच्या हातीनसून जावची आनी येणारे 27 बाईचें इलेक्शन आसा. आमी खूब एकवटान बाईच्या वांगडा रावया आनी आमी तेका खूब मतांनी निवडून हाडुया आनी आमची कामां आहा ती आमी फुडें व्हरया हें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आयज आमी रामनगर हांगासर जे उदकाची पायपलायन घालपाचे फावंडेशनाक हांगासर हजर आसा. आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच JTDCचे चेअरमॅन केदार नायक आसा, जे जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष, तशेंच ह्या वाठाराचे आमचे रेश्मा बांदोडकर, तशेंच आमचो प्रसन्ना पंच मेंबर रेज मागूस, हांगासरले सगळे ग्रामस्थ हे लोकांचे खूब एक रिक्वेस्ट आसलो आमच्या MLA कडेन की हांगासर पायपलायन जाय म्हणजे कित्याक हांगा लोकांक उदकाचो मातशी शॉर्टेज आसली. आनी आमी फाटल्या दिसांनी इलेक्शना पयलीं हांगासर येयल्ले आनी हांगासर एक धाकटीशी मिटींगूय घेतलेली आमचे इंजिनियर वांगडा. तेन्ना आमदारान तांकां आश्वासन दिल्लें आपूण ते बेगीनच्या बेगीन ही पायपलायन हांगासर घालून दितलो म्हणून. आनी इलेक्शन जालें रोखडेंच म्हाका दिसता 1 म्हयनो जावंकूच ना ह्या पायपलायनीचें आयज हांगासर फावंडेशन स्टार्ट जाल्लें आसा आनी हांगासर पायपलायन घालपाचें काम आयच्यान सुरवात जाता. अशी कितलीशीच कामां तेज्या हातीन आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरी मोठी कामां तेज्या हातीन आयज घडत आसा आनी तो ती कामां करीत आसा. कारण जे लोकांक ताणें आश्वासन दिल्लें आपूण काम करतलो म्हणून तें आश्वासन पूर्ण करून तो कामां करीत आसा. देवा कडेन मागोया की जी ताणें कामां करपाचें चिंतलेलें आसा, फुडें कामां उरलेलीं आसा ती सगळीं कामां तेज्या हातीन जावं आनी जे फुडें आमकां जे 27 पासून आमकां जे आमचें इलेक्शन जावपाचें आसा तेन्ना सुद्दां आमकां तुमचो सगळ्यांचो मोठो सपोर्ट, मोठो आशिर्वाद तेजेर आसचो. कारण जेन्ना तुमी उलो मारता तेन्ना आमदार तुमकां सदांच हजर आसता, तुमची कामां घेवन तो फुडें वयता आनी ती कामां करून तुमकां दिता. अशीच तुमचो सदांच तेका साथ तेजे वयर रावचें आनी फुडलीं कामां करून घेवया अशें म्हणटा. 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.